नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. गोवा विधानसभेचे सभापती डॉ गणेश गांवकार हे 5 ते 12 ऑक्टोबर मेरेन ब्रिजटाउन बार्बाडोस हांगा जावपी 68व्या राष्ट्रकुल संसदीय परिशदेत एक प्रतिष्ठीत सदस्य म्हणून गोंयचें प्रतिनिधित्व करतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां नवी दिल्लीसान 62,000 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या तरणाट्या केंद्रीत वेगवेगळ्या उपक्रमांचें उक्तावण करतले. जे दुकानात वा आस्थापनात 20 परस चड कर्मचारी आसात त्या दुकानाक वा आस्थापनाक आतां 60 दिसां भितर सरकारा कडेन नोंदणी करप आवश्यक आसा. कोप्पल कर्नाटकात जाल्ल्या 13व्या राष्ट्रीय पिनाक सिलट अजिंक्यपद सर्तीत गोंय पंगडान एकूण 12 पदकां जिखली. हातूंत 1 भांगरा, 2 रुपया आनी 8 कांश्या पदकाचो आस्पाव आसा. आतां पुराय खबरो. गोंय विधानसभेचे सभापती डॉ गणेश गांवकार हे 5 ते 12 ऑक्टोबर मेरेन ब्रिजटाउन बार्बाडोस हांगा जावपी 68व्या राष्ट्रकुल संसदीय परिशदेत लोकसभेचे सभापती ओम बिर्लांच्या फुडारपणा खाला भारतीय संसदीय शिष्टमंडळाचे एक प्रतिष्ठीत सदस्य म्हणून गोंयचे प्रतिनिधित्व करतले. ही परिशद कॉमनवेल्थ पार्लमेंटरी असोसिएशना वरवीं आयोजीत करतात. वासुकी कॉमनवेल्थ पार्लमेंटरी परिशद म्हणजे सगळ्यांत म्हत्वाची आंतरराष्ट्रीय माची आसा, जी 56व्या राष्ट्रकुल देशांमधल्या सभापती, अधिकारी, संसद सदस्य, प्रशासन, लोकशाय, विकास आनी जागतीक सहकार्याच्या प्रमुख मुद्द्याचेर चर्चा करपाक एकठांय येता. ह्या वर्साची परिशद कॉमनवेल्थ एक जागतीक भागीदाराच्या मध्यवर्ती संकल्पनेचेर आयोजीत केल्या. परिशदेच्या अजेंडाचो भाग म्हणून दोतोर गांवकार हवामान बदल आनी जागतीक भलायकेक ताचो धोको शाश्वत उपाय सोदप ह्या शीर्षकाच्या कार्यशाळेत सहभागी जातले. दर्यादेगेची धूप आनी दर्याच्या पातळीत वाड, पावसाच्या पद्दतीत बदल आनी उदकापासून उद्भवपी रोगांच्या जोखमीक लागून गोंयाक गंभीर पर्यावरणीय दबावांचो फुडो करचो लागत आसतना डॉ गांवकार हांच्या सहभागांतल्यान ल्हान किनारी राज्यां नाविन्यपूर्ण धोरणात्मक हस्तक्षेपा सयत कशें फुडारपण करूंक शकतात, भौशीक भलायकी वेवस्था मजबूत करूंक शकतात आनी कायदे विशयक नियोजनात शाश्वतता कशी समाविष्ट करूंक शकतात हाचेर उजवाड घालपाची अपेक्षा आसा. गोंयचे सभापती लोकशायेत विश्वास आनी पारदर्शकता निर्माण करप, संसद आनी वेंचणुकां मदीं आर्थीक पारदर्शकता ह्या कार्यशाळेत सहभागी जातले. डॉ गांवकारांची बार्बाडोसा मदली उपस्थिती जागतीक गोंयांतल्या समुदाया खातीर म्हत्वाची आसा. राष्ट्रकुल देशांत गोंयकार आशिल्ल्यान सभापतींच्या सभागान हे कायमस्वरुपी लोकां मदले संबंद मजबूत जातले आनी गतिमान आनी जागतीक स्तरार गुंतलेले राज्य म्हणून गोंयची प्रतिश्ठा बळकट जातली. कॉमनवेल्थ संसदीय परिशदेंतल्या सहभागाक लागून गोंयाक जागतीक व्यासपीठार आपलो दृश्टिकोन मांडपाची आनी आंतरराष्ट्रीय धोरणात्मक संभाशणां मदीं अर्थपूर्ण योगदान दिवपाची संद मेळटा. कॉमनवेल्थाच्या इतिहासांत गोंयाक एक विशेश स्थान आसा. 1982 वर्सा कॉमनवेल्थ प्रमुखांच्या बसकेचें आयोजन केल्लें. ही एक इतिहासीक घटना आशिल्ली, जाका लागून कॉमनवेल्थ कुटुंबा वांगडा भारताचे राजनैतीक संबंद लक्षणीय रित्या मजबूत जाले आनी गोंयच्या जागतीक आदरातिथ्याचें प्रदर्शनूय जाल्लें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां नवी दिल्लीसान 62,000 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या तरणाट्या केंद्रीत वेगवेगळ्या उपक्रमांचें उक्तावण करतले. तरणाट्यांची कुशळटाय उदरगत करपा खातीर इतिहासीक उपक्रमांत प्रधानमंत्री देशभरांतल्या 1,000 सरकारी ITIच्या उदरगती खातीर PM सेतू सुरू करतले. तशेंच मोदी बिहारांत सुदारीत मुख्यमंत्री निश्चय स्वयंसहाय्य भत्ता येवजणी सुरू करतले, जातूंत 5 लाख पदवीधारकांक 2 वर्सां खातीर 1,000 रुपया मासीक भत्तो दितले. उद्देग केंद्रीत अभ्यासक्रम आनी वेवसायीक शिक्षणाक चालना दिवपा खातीर बिहारांतल्या जननायक कर्पुरी ठाकूर कौशल्य विद्यापीठाचें उक्तावण ते करतले. तशेंच बिहारांतल्या 4 विद्यापीठांनी नवीन शैक्षणीक आनी संशोधन सुविधांची बुन्याद घालतले आनी बिहटा हांगा NIT पटनाच्या नवीन कॅम्पसाचें लोकार्पण करतले. मोदी 34 राज्यांनी आनी केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या नवोदय विद्यालयांत आनी एकलव्य मॉडेल निवासी शाळांनी स्थापन केल्ल्या 1,200 वेवसायीक कुशळटाय प्रयोगशाळांचें उक्तावण करतले. तशेंच प्रधानमंत्री कौशल्य दीक्षांत समारोहात ITI टॉपरांक भोवमानीतूय करतले. राज्यांतल्या बेकायदेशीर वा अनियमीत घरांचो प्रस्न सुटावो करपाक फाल्यां डॉ श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमांत आयोजीत कार्यावळीत घरमंत्री अमित शाह म्हजें घर ह्या येवजणेचे अर्ज दिवपाचो शुभारंभ करतले. हाचो फायदो सुमार 6,000 कुटुंबांक जातलो. अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी विकसीत भारताचे ध्येय साध्य करपाक 8% GDP वाडीची आवश्यकता अधोरेखीत केल्या. कौटिल्य आर्थीक शिखर सभेच्या उक्तावण सुवाळ्यात ती उलयताली. For India, these dynamics highlight both vulnerability and resilience. Our capacity to absorb shocks is strong, while our economic leverage is evolving. Our choices will determine whether resilience becomes a foundation for leadership or merely a buffer against uncertainty.
ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. 22 सितंबर नवरात्रि के पहले दिन से मातृशक्ति के लिए उपहार पनीर, शैम्पू, साबुन, टूथपेस्ट, हेयर ऑयल जैसी रोजमर्रा की और किचन की दर्जनों चीजों पर प्री जीएसटी दौर में लगता था 27% तक टैक्स, वो अब केवल 5%। नवरात्रि से ही देश के करोड़ों परिवार की जो जरूरतें हैं वो और अधिक सस्ती मिलनी शुरू हो जाएगी। कम टैक्स, ज्यादा बचत, नेक्स्ट जेन जीएसटी। आकाशवाणी पणजी. आता मुखावेल्यो खबरो. 69व्या राष्ट्रीय शाळा तायक्वांडो चॅम्पियनशीप 2025 खेळा सर्ती खातीर खेळ आनी तरणाटे वेव्हार संचालनालय गोंय राज्य पंगड वेंचपाक 14 वर्सां सकयल्या भुरग्यां खातीर निवड चांचण्यो आयोजीत करता. निवड चांचण्यो 6 ऑक्टोबराक सकाळी 9:30 ते 10:30 मेरेन फोंड्या हांगाच्या खेळा संकुलांतल्या इंडोर हॉलांत जातल्यो. ते खातीर प्रभारी पांडुरंग नायक आनी शैलेश गांवकार आसतले. 14 वर्सां सकयल्या भुरग्यां खातीर पात्रताय खेळगडे 1 जानेवारी 2012 दिसा वा ताचे उपरांत जल्मल्ले आसपाक जाय आनी 17 वर्सां सकयल्या चले चलयां खातीर पात्रताय म्हळ्यार खेळगडे 1 जानेवारी 2009 दिसा वा ताचे उपरांत जल्मल्ले आसपाक जाय. वेंचून काडिल्ल्या खेळगड्यांक पात्रताय फॉर्मा वांगडा दोतोरा कडल्यान पिराय सत्यापन चांचणी एव्हीटी प्रमाणपत्र सादर करचें पडटलें. अंडर 17 चले चलयां खातीर सर्त 15 ते 21 ऑक्टोबर मेरेन जातली. अरुणाचल प्रदेशात आयोजीत केल्या आनी तायक्वांडो अंडर 14 28 ते 30 ऑक्टोबर मेरेन नागालँडांतल्या कोहिमा शारांत जातली. जे दुकानांत वा आस्थापनांत 20 परस चड कर्मचारी आसा त्या दुकानाक वा आस्थापनाक आतां 60 दिसां भितर सरकारा कडेन नोंदणी करप आवश्यक आसा. नोंदणी केली ना जाल्यार उणांत उणो 10,000 रुपया दंड जातलो. गोंय दुकानां वा आस्थापना नोंदणी कायद्याची अधिसुचोवणी सरकारान जारी केल्या. पावसाळी अधिवेशनात दुकान वा आस्थापनांची नोंदणी सक्तीची करपी गोंय दुकान आस्थापना नोंदणी विधेयक संमत जाल्लें. राज्यपालाच्या मान्यताये उपरांत कायद्याची अधिसुचोवणी जारी जाल्या. दुकान वा आस्थापना स्थापन जाले उपरांत धन्याचें नांव, पत्तो ही सगळी म्हायती दिवन कामगार खात्या कडेन नोंदणी करप आवश्यक आसा. नोंदणी केली ना जाल्यार 10,000 दंड जातलो. कामगाराक दिसाक 8 वरां परस चड वा सप्तकात 48 वरां परस चड काम करचें पडलें जाल्यार ताका ओव्हरटायम दिवपाक बंधनकारक आसपा सयत तरेकवार तजविजो ह्या कायद्यांत आसात. पर्पल महोत्सवाची सुरवात 9 ऑक्टोबर सावन जावन महोत्सव 12 ऑक्टोबर मेरेन चलतलो. दिव्यांग खेळगड्यांक आपलो खेळ आनी आपली कला सादर करपाक मेळची ह्या खातीर ह्या पर्पल महोत्सवांत जायत्यो कार्यावळी घोशीत जाल्यात. अंदूचो पर्पल महोत्सव एकवटीत राष्ट्रसंघाच्या आदारान जाता. ह्या महोत्सवांत आतां देशाची शीम हुंपल्या अशें महोत्सव आयोजकांनी सांगलां. पयलेच फावट शारिरीक दृश्ट्या दिव्यांग मनशा खातीर ह्या महोत्सवांत वेगवेगळ्या खेळ प्रकारांचो आस्पाव केला. हातूंत स्कुबा डायव्हिंग, पॅरासेलिंग अशा खेळांचो आस्पाव आसा. पर्पल महोत्सवांत दिव्यांग मनशा खातीर गरज ते तंत्रज्ञान तशेंच तंत्रज्ञानाचेर आदारीत येरादारी वेवस्था तशेंच वेगवेगळ्यो सोयी सुविधा उपलब्ध करून दितले अशें आयोजकांनी कळीत केलां. कर्मचारी भरती आयोगान एलडीसीच्या 215 पदां खातीर उमेदवारांची निवड केल्या. कर्मचारी भरती आयोगा वरवीं निवड जाल्लो खंयचो एलडीसी खंयच्या खात्यांत रुजू जातलो हाची वळेरी जाहीर जाल्या. ही वळेरी कर्मचारी भरती आयोगाच्या वेबसायटीचेर उपलब्ध आसा. 215 एलडीसींची 32 वेगवेगळ्या सरकारी खात्यांनी नेमणूक केल्या. आयोगान भरती खातीर 13 डिसेंबर 2024 हे दिसा जायरात दिल्ली. सीबीटी परीक्षे उपरांत शालांत मंडळा वरवीं कुशळटाय चांचणी जाली. कुशळटाय चांचणी उपरांत 2 दिसांत सगळी प्रक्रिया पुराय जाल्या. पोरण्या गोंयच्या फेरी रॅम्पाची दुरुस्ती वेळार पोरण्या गोंयच्या मार्गाचेर फेरी सेवा 6 ऑक्टोबर ते 19 नोव्हेंबर मेरेन बंद आसतली अशें बेतीच्या न्हंय येरादारी खात्यान भौसाक कळीत केलां. वयल्या काळात वेळापत्रका प्रमाण सेंट पेद्रू दिवार मार्गाचेर 4 फेरीबोटी तैनात करतले. न्हंय येरादारी खात्यान फेरी सेवा सुरळीत उरपाक भौसाक सहकार्य करपाचे विनवणी केल्या. कोप्पल कर्नाटकांत जाल्ल्या 13व्या राष्ट्रीय पिनाक सिलेट अजिंक्यपद सर्तींत गोंय पंगडान एकूण 12 पदकां जिखलीं. हातूंत 1 भांगरा, 2 रुपया आनी 8 कांश्या पदकांचो आस्पाव आसा. गार्डियन एंजल स्पोर्ट्स क्लबान गोवा प्रोफेशनल लीग फुटबॉल सर्तींत बिदेश 11चेर वर्चस्व राखतना 3-0 फरकान जैत मेळयलें. पणजी वेधशाळेन नोंद केला त्या प्रमाण पणजीत कमाल तापमान 31.2 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला तर किमान 24.6 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. राज्यांत फुडले कांय दीस कांय वाठारांनी हलको ते मध्यम प्रमाणात पावस पडूं येता. वारे वराक 40 ते 50 किलोमीटर वेगान व्हांवतले. ताचो वेग 60 किलोमीटर इतलो जाव येता अशें वेधशाळेन कळीत केलां. राज्यांत फाटल्या कांय दिसां सावन पावसाची तीव्रता कमी जाल्या. फाटल्या 24 वरांत राज्यांत सरासरी 15.7 मिलीमीटर पावस पडला आनी मुखावेल्या 5 दिसांत शिपडून पावस पडपाची शक्यताय वेधशाळेन उक्तायल्या. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. गोवा विधानसभेचे सभापती डॉ. गणेश गांवकार हे 5 ते 12 ऑक्टोबर मेरेन
ब्रिजटाउन बार्बाडोस हांगा जावपी 68व्या राष्ट्रकुल संसदीय परिशदेत एक सदस्य म्हणून गोव्याचे प्रतिनिधित्व करतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां नवी दिल्ली सावन 62,000 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या तरणाट्या केंद्रीत वेगवेगळ्या उपक्रमांचे उक्तावण करतले. कोप्पल कर्नाटकांत जाल्ल्या 13व्या राष्ट्रीय पिनाकसलेट अजिंक्यपद सर्तींत गोंय पंगडान एकूण 12 पदकां जिखलीं. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.